जमिल्ल्या सर्वांकी देव बरे सांज मागता. A very good evening to everyone gathered here. A warm welcome to each one of you on this special devotional music night, a night dedicated to worship, reflection and praise through the beauty of music and art. खंयचेय कार्य सुरवात करच्या पयले देवाचे आशीर्वाद तर हांव आतां मुखार आपयता आमच्या बेतनी कॉन्व्हेंटाच्या सिस्टरांक एक भक्ती गीत सदार करून. Basude me kisne
Thank you, sisters. हांगा जमले सर्वांकी स्वागत मागून अमुकारा बेता आम सौवादीच मिस्टर विनोद डिसूजा. जमले सर्वांकी बरी सांज मागता. आम्ही आता प्राचीन काळार आसा आनी फाल्यांतल्यान आमी भगवंत अवतार तयार करता. ह्या आमच्या पैणान आयची डिवोशनल लायफ धार्मीक सांज कंटिन्यून आमकां जेजू लागीं सर सांगाता मॅडम कृपा दिली. आनी आयच्या ह्या मधुर कार्यक्रमाक आमच्या सगळे आसात आमच्या फर्गेचे भगवान बाब फादर वॉल्टर सोस. फादर तुमकां सर्वांचे तर्फे मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच आमचे सगळे आसात आमच्या फर्गेचे सहायक विगार बाब फादर लॉरेन्स कुटीना आनी फादर विवेक पिंटो. तुमकांय हांव मोगाचो स्वागत मागता. आमचे सगळे आसात पद्मा कॉलेजचे प्रिंसिपल फादर अरुण लोबो. तुमकांय मोगाचो स्वागत. हांगासर आमचे सगळे आसात आमच्या सेझेरिया कॉन्व्हेंटाची सुपिरियर आनी दरपयणी. तुमकांय हांव मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच हांगासर जमल्या सर फर्गेसकारांक तुरकारांक प्रतिनिधीक हांव मोगाचो स्वागत मागता. आज हांगासर धार्मीक सांज आसा आनी हांगासर आमचे सगळे आसात ते फॉर्मर म्युझिशियन्स. हांव आतां तांची मोठ्यान वळख करूंक आशेता. उपकार करता वेगळ बाबा लागीं तांणी स्टेजीर येचें म्हण. आयचे फॉर्मर म्युझिशियन जावन आसात रुबन माचादो. हे एक फ्लूट प्लेयर. ताचे सांगाता सॅक्सोफोन हार्मोनिका आनी गिटार हातूंनी हे वाजंत्रां ते खेळटात. आदल्या थोड्या तेंपानी जाल्ल्या अनंत अंबानी आनी राधिका मर्चंट हांच्या काजाराच्या रिसेप्शनांत आनी हे म्युझिक तांचें प्रदर्शन केलां. ते सबार बॉलिवूड सेंट्रल आनी कोस्टल वूड ह्या मुवींनी तांचें म्युझिक दिवन आसात. सर्वांचे तर्फे मने सर्वन तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. उपकार मागता विजय बाबा लागीं तांणी तांकां पुनर्सो हक्क दिवन मान करीत. तांकां सांगत येतात आनी एक म्युझिशियन ते जावन आसात डॉल्विन कोडालागिरी. हे एक म्युझिक प्रोड्युसर कंपोजर जावन आसात BGM फॉर सेंट्रल वूड अँड कोस्टल वूड ह्या मुवींत तांणी तांचें संगीत दिलां. आनी तशेंच संजीत हेगडे, गुरुकिरण, कुणाल गांजावाला, अनुराधा भट हांच्या तुमच्या सर्व तर्फेन तांकांय हांव मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच तांकां सांगात दिवचे अनेक म्युझिशियन जावन आसात. जॉस्विन डिकुना हे लीड गिटारिस्ट जावन आसात. सबार बँडांनी तांणी तांचें म्युझिक दिलां. साऊंड इंजिनियर, कंपोजर आनी मल्टी टॅलेंटेड आर्टिस्ट. तांकांय हांव सर्वांच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच आमचे सगळे आसात अनेक फेमस डायरेक्टर. फाटल्या हप्त्यान आमी एक ड्रामा प्रदर्शन केल्लो ACD बायबल ड्रामा आनी तातूंत आमकां बेस्ट ड्रामा म्हूण एवॉर्ड मेळ्ळा. आनी ह्या ड्रामाचो डायरेक्टर, रायटर, कंपोजर जावन आसात मानेस AD सिकेर. तांणी मुखार येवन आमच्या विगार बाबातान मान स्विकार करूं जाय म्हणून उपकार मागता. परत सर्वांकी स्वागत मागून म्हजी दोन उतरां आखेर करता. देव बरें करूं. आमकां सर्वांक स्वागत केल्ल्या तुमकांय स्वागत मागता. No devotional evening is complete without a message from our spiritual shepherd. We are blessed to have our beloved parish priest, Father Walter D'Souza, who will share a few words.
मनाधिक बाप लॉरेन्स फादर अरुण फादर विवेक आणि आईचे तेग आमकां संगीताच्या नादान देवाची आमची काळजां व्हरूंक कुमो करच्या तेगा म्युझिशियनानो आणि हांगासर ह्या भक्तीक डिवोशनल म्युझिक हाका हें संगीत ताची रूच साकोंक हजर जाल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, अपुरबायेची सांज काळजां मना देवाक उबारूंक रुबेन मचादोचें नांव आमी सगळ्यांनी आयकलां आनी नॅशनल इंटरनॅशनल संगीत वजंत्री केलगाडी जावन तो नावाडला. जायत्या व्हड व्हड संभ्रमांनी आनी संगीत कार्यांनी फ्लूट तशेंच सॅक्साफोन वाजोवन लोकांची काळजां मनां ते जिखल्यात आनी असलो एक भावार्थी क्रिस्तांव व्यक्ती ह्या तालेंत आमचे मदें आसा ही आमकां कातोलिकांक व्हडा अभिमानाची गजाल. देखून जोरान ताळयो पेटोवन तांकां आमी अभिनंदन पाठोवया. येद्या व्हडल्या तालेंतान देवान ताका नेटयला तरी सादें जिवीत देवान दिल्लें तालेंत ताचीच महिमा गाजोवंक असली डिवोशनल म्युजिकल नायट सांज आसा करून जायत्या लोकांक संगीताच्या नादाद्वारे देवाक हरसूंक आनी नवाडूंक काळजां मनां ताचे थंय उबारूंक आपणाची निस्वार्थी सेवा तो दिवन आसा. आनी कालच्या दिसा हांवें आयकलें जिप्पू फिरगजेंत असली एक सांज आसा केल्ली आनी आमी विचारतना आयच्या दिसा ही सांज हांगासर करूंक कुशेन ते वपल्यात. हातून मुनाफो वा फायदो आर्थीक लाभा खातीर तो करिना. व्हेरी मिनिमल चार्जस. एका दिसाची मजुरी कितली आहा तितली इसारिना तो. तितल्या ल्हानशा मजुरेन वा रेम्युनरेशनान हांगासर येसली येवन 1-1.5 घंटो म्युजिकल नायट वा सांज आमकां तें दितात. देखून केदें व्हडलें मोण पळया. देवान दिल्लें तालेंत देवाची महिमा गाजोवंक ह्या करिश्माच्या काळार उदार मापान ते वापरतात. म्युजीक CD आनी हाका CDक म्युजीक आनी परा विचारना. एका इन्स्ट्रुमेंट खेळोवंक कितलें चार्ज करतात म्हणल्यार म्हाका बरें कळीत आसा. आनी असल्या संदर्भार असली 2-3 वजंत्र हांगासर घेवन येवन म्युजीक निरंतर 1-1.5 घंटो खेळतल्या मनशान कितेंच मुनाफो नासतना लोकांक आत्मीक अनुभव दिवचे खातीर आपणाचें तालेंत वापरचें. खंडीजान आमकां सगळ्यांक एक देख आज कोणी आपणाचें तालेंत फुंक्याक आनी एकल्याक वांटिना. तातूंत आपणाक कितें फायदो आसा म्हूण पळयता. पूण हांगासर हें सक्कड फुंक्याक म्हणलें बरी तो दिता आनी सांगता आनी दोगां आर्टिस्टांक ताणें आपोवन हाडलां. अशें म्हणटना हांव चिंता देवान दिल्लें देणें देवाक हरसूंक आनी लोकांची काळजां मनां देवा थंय ओडूंक खंडी जावन तो वापरता. तुजेर हांव देवाचें दराळ बेसांव मागता. निस्वार्थी तुज्या सेवेक तुका चेपेबल करून अभिनंदन म्हणटा आनी की उंचा एक सोडून देवाची महिमा गाजोवंक देव तुका फावो करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल द थ्री. येस. Thank you, Father. And now we arrive at the most awaited part of this evening, a deep worship and spiritual connection led by Reuben and his team. They will be guiding us through 11 prayerful hymns, each one rich with meaning, lifting our hearts in praise and drawing us closer to God. Let us enter into this moment with open hearts, allowing the music to speak to our souls and lead us into prayerful reflection. मोगाळ बामयनीनो आयचें पयिल्लें गीत आसा हांव समर्पितां. आय सरेंडर ऑल. हें गीत आमी आमची आस्त न्हय बगर देवाचें देणें म्हूण परगडटा. आमी कितें जावन आसा तें सगळें देवाचें बेसांव म्हूण कलतेपणान मानून घेवंक हें गीत आमकां आदार जावं. आनी हें गीत वजंत्र मुखार केलतना सर्व याजक आनी धार्मिकां पासत मागया. एक घडी बोर मौनपणी तांचो उगडास काडया. सर्गींच्या मोगाळ बापा
तुजी प्रतिरुपां जावन तुवें आमकां तुवें दिल्ल्या याजक आनी धर्मिका पासून तुका अर्गां दिता. तांकां सदांच तूं राख आनी सांबाळ. शगुनी आनी समर्पीत जिणयेन आपल्या परजेची सेवा करून तुका महिमा दिवंक तुज्या गोपान तांकां बाळगून दवर. आमेन. आयचें दुसरें गीत जावन आसा देवा दयाळ काकुळतीच्या. आमी सदांच हें गीत गायता. एका पातकी मनशाक देवाची काकुळत व्हरती. कोणूच ना म्हणटा आसतना देव आनी ताचो मोग आनी ताची काकुळत तो मागता. हें गीत वाजंत्रा मुखांत आमी आयकत आसतना प्रत्येक जावन आमी मागया जी कोण
आमाल पिवण्या वरवीं तशेंच मादक द्रव्या वरवीं बली जाल्यान कुटुंबान जिणयेन संतोष समाधान उगडावन घेतलां तांचे पासून आमी मागया. मोगळा जेजू, ह्या सर्वां पासून आमी मागता आसतना तुजी काकुळट, तुजी मोगाची दिश्ट तांचेर घाल, तांची जिणी बदलून बरी क्रिस्ती जिणी जियोंक तांकां आदार दी.
आयचे तिसरें कंतार. नितळ उदकाक जशें एक मेर उतान येता तशें तुका सोम्या अवलाल येता. हे कंतार मागण्याचे कंतार. हो बरयणार आपले मागणे आनी उपास करून बरयलेले कंतार. कशें मेरू उदकाक सोदता तशें आमचे आत्मे देवाक मेळोवंक लाल येतात. देवाक आमी लागीं सोरोंक कशें मेरू उदक सोदता तशें आमी आमचे आत्मे देवाक अर्पोवंक हो बरयणार आमकां उलो दिता. ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया आमच्या फिरगजेच्या सर मुखेल्यां पासत. तांकां सर्वेस्पोर देव जानवायन बरोवंक सक्तेन बरोवंक तांकां कृपा दिवं दी आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन दी. तांकां बेसावांनी बरोवन दी. तांणी आमच्या फिरगजेन कालतेपणान सेवेन मोगान आनी मागण्याच्या स्पिरितान तांचो वावर करूंक तांकां कृपा लाबोवन दी म्हूण मागया.
ठीक. Bagi berwusu Jesu muzo rup karyung kasca anandaso एक अत्तापरीत गीत आम्ही मरणाच्या घडीच्या वेळार आयकता. मरण आमकां दूख बेजराय निरासपण हाडटा. ह्या वेळार आमचो बरवसो जेजूचेर आमी दवरता, कित्याक ताणें मात्र मरणाचेर जैत व्हरून आमकां नवो बरवसो दिला. नवें सासणीक जिवीत आमकां बसयलां. देखून हें गीत गायतना मरण देवाचें आधीन जाल्ल्या आमच्या मोगाळ बाबा भयणींचो, देवाधीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या संद्यांचो, सरिल्ल्या समीस्त बाबार्थ्याचो आत्मो देवाच्या सदरे मुखार आसून दी आनी देवाच्या सस्नीक परिवाराचो प्रकाश तांचेर फुंकून दी आनी तांचो आत्मो देवाच्या राजांत विशय घेवन दी म्हणून सरिल्ल्या समीस्त बाबा भयणी पासून आमी मागया.
मुखलें गीत तुजो हांव मोग करतां. हें एक दिन वासनेचें गीत. हें गीत सदांच मोग करून सांबाळच्या देवाक आपलो मोग बसयता. मोग जावन आसचो देव भेदभाव नासता सर्वांचो मोग करता आनी ताणें केलो तसो आमकां मोग करूंक आपयता. ह्या वेळार सर्व काजारी जोड्यां पासत मागें. मोगाळ बापा, मोगाच्या बुनयादीचेर जिवीत बांदूंक, जिवीत एकामेकाक समर्पिल्ल्या सर्व काजारी जोड्यांक तुका समर्पित हांव. एकामेकाक दिल्ली भास सदांच पाळून मोगाचें जिवीत जियोंक आनी मोगाची कुटुंबां रुतां करूंक करून तुका महिमा दिवंक तांकां तुज्या दैवीक सक्तीन भर. आमेन. क्रिस्ताच्या
आत्म्या म्हणलें हें गीत खुर्सायिल्ल्या जेजूचो आगाध मोग पिंजरायता. खुर्सायिल्ल्या जेजूच्या कुडीचे गायी आमच्या पातकी जिविताक वकात. तसो मोग नियाळूंक आमकां अवकाश. ह्या वेळार आमच्या भुरग्यां पासून युवाजनां पासून आमी मागया तांच्या जिणेंत जेजूचो मोग नियाळन तांची जिणी सार्थक जावचे खातीर सुमी आशिर्वादीत करून दी म्हूण मागया. मुखलें गीत देवाची महिमा वर्णन करचें गीत. हाव ग्रेट दव आर. कश्टां आकांता वेळार देव आमकां सांडून घालिना, आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणलें गीत.
देवाचो मोग, देवाचें वर्तेपण, देवाची दयाळाय काकूळट ही गीत वर्णयता. ह्या गिता वेळार परगांवांत आसच्या आमच्या भावा भयणी पासत मागया तांकां सर्वेस्पर देव राखून दी आनी सांबाळून दी. तांचे कश्ट, तांच्या एकसुरपणा वेळार, तांच्या बेचाराय वेळार सर्वेस्पर आपलो मोग तांकां भोगूंक फावो करून दी म्हूण मागया. सवळेन रावून तरी विशीव आमकां मेळटा. जावचें सगळें आमच्या बऱ्याक थंयसर आमकां कळटा. कुरीस आमचो संकेत आनी आमच्या सल्वसावाचो गुर्त. खुर्साचें मरण कठीण अपमानाचें
आणि न लिसायची शिक्षा म्हूण लेखलेल्यांक जेजून यस कुर्सा मुखांत्र सगळ्या मनशा कुळाक सोडवून दिली. कुर्साक जैतेवंत म्हणलो नवो अर्थ दिलो. जो कोण कुर्साच्या सावळेंत रावता तो जैतेवंत जाता. मागीर आमी कुटुंबांत आसच्या पिडेस्त, प्रायवंत, विधव आनी एकसोरी बाबा भयणी पासत देव तांच्या उतर प्रायेन, पिडेंत आनी एकसोरपणान सांगात दिवन तांचो बरवोसो जावं दी म्हूण मागया.
ऑन ए हिल फार वे हें गीत बरयणार म्हणटा कुरीस नालिसायसो आनीक अपराध्यांक फावो जाल्लो पूण कित्याक तो इतलो आकर्शीत जालो, कित्याक तो इतलो सोबायसो जालो, ह्या गितांत आखरेक तो सुजाव दिता. तो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार ह्या खुर्साचेर म्हजो स्वामी काडलो आनी वस्तू स्वामी खुर्साचें मरण सुसून म्हाका बोगसून म्हाका पवित्र केलें. ह्या वेळार आमी सर्व वावराड्यां बसून मागया. तांच्या वावरांत तो स्वामी तांकां आशिर्वाद दिवन दी म्हूण आमचें मागणें जावन दी. मुखले गीत देवाच्या पवित्र आत्म्याची ससाई मागचे गीत. पावन आत्मने, प्रिया पावन आत्मने. गीत देवाची ससाई, देवाचो मोग
देवाची कृपा मागचें गीत. ह्या गिता वेळार आमच्या सर संघ समस्या पासत आयोगा पासत मागया. आमचे फिरगजेचे संघ संस्थे आनी आयोग पवित्र आत्म्याच्या सत्यान बरोवन तांचे निर्धार घेवंक तसोच तांचो वावर करूंक पवित्र आत्मा तांकां आदार आनी कृपा दिवन दी. अखेरीचें गीत. म्हजो सीसांव कोण नाशिता, आपणाकच इन्कार करून दी. कुरीस आपलो खंदार घेवन तो फाटल्यान म्हज्या येवन दी. पवित्र स्नाना घेतलेल्या सुमेस्तां एकवटें आपोवणें सुमयाचो लक्षिल्ल्यान फाटलाव करूं. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवन दी. कश्ट जावं दुखदोणी जावं सूख जावं दूख जावं सुमीस आमचो आसरो आनी बरवसो. ताचे शिवाय दुसरो कोणूच ना. आमच्या जिविताच्या सालीन सोमयाक साक्षी जावन जिवोवचें आमचें भाग. ओगडाय नासतना ताचे फाटलावदर जावन जियेवया. मागया आमच्या सकड शिक्षण संस्था पासून
थंयसर वावर करच्या शिक्षकी पासून सिबंदी पासून भुरग्यां पासून आमी मागया. भुरग्यांनी बरें शिकप घेवन मौल्यभरीत जिणे जियो तसो सर्वीस पर दिव आम्हा समेस्तांक आदार दिवन दी म्हूण आमी मागया. तुमकां सर्वांकी बरें लागलें म्हूण दिसता तर एक जोरांनी तालयो पेटे आगी. Thank you, Mr. Rubin, Mr. Joswin, and Mr. Dolwyn for being the instruments of joy and grace tonight. Your worship has truly touched and inspired each and every one here. Keeping the spirit alive, we now present our talented English choir. Let's open our hearts and join in the spirits as they sing.
Check. Check, check. What? I'm putting for one. That only that R part. Check, check. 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 When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden be, Then I am still and wait here in the silence until you come and sit away with me. you raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. No life without its number. Each restless heart beats so perfectly. But when you come and I'm filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can
hills and a mountain. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Raise me up to more than I can be. Above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, lay behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. You were crucified, lay behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Thank you guys for such a mesmerizing performance. आता आमचे मुखार येतात बेतरी कॉन्व्हेंटाचे सिस्टर एक नाच सदान करून. Ready.
जीवन मिलया मिलया आशीष ठहरी ठहरी बरकत आई आई है खुदा। हो जीवन मिलया मिलया आशीष ठहरी ठहरी बरकत आई आई है खुदा। हो बंधन टूट गए गम भी मुक गए अथरू सुख गए खुदा। हो बंधन टूट गए गम भी मुक गए अथरू सुख गए खुदा। हो जीवन मिलया आशीष ठहरी ठहरी बरकत आई आई है खुदा। ख्याल रखदा हर पल दा मेरे दुख सुख दा सांझी मेरे नाल चलदा। मेरे दुख सुख दा सांझी मेरे नाल चलदा। ना मैं अकना ना मैं थकना करांगी महिमा खुदा। हो ना मैं अकना ना मैं थकना करांगी महिमा खुदा। हो जीवन मिलया आशीष ठहरी ठहरी बरकत आई आई है खुदा। यसू दा फड़िया उन्हें तरस मेरे ते खा मैनू चंगा भी करया। उन्हें तरस मेरे ते खा मैनू चंगा भी करया। चाँदे चढ़ गए डूबे भी तर गए दुश्मन हर गए खुदा। चाँदे चढ़ गए डूबे भी तर गए दुश्मन हर गए खुदा। हो जीवन मिलया आशीष ठहरी बरकत आई आई है खुदा। दरिया विच चाहता हाँ तरना पिंटे जहे पापी दा हथ यस्सू ने फड़ना। पिंटे जहे पापी दा हथ यस्सू ने फड़ना। ना कोई लभ्या ना कोई होना तेरे जहा सोना खुदा। हो ना कोई लभ्या ना कोई होना तेरे जहा सोना खुदा। हो जीवन मिलया आशीष ठहरी बरकत आई आई है खुदा। हो जीवन मिलया आशीष ठहरी बरकत आई आई है खुदा।
Thank you for the wonderful performance all of us truly enjoyed. Here's another dynamic performance, but with a twist. It is by the youth of our parish. Let's watch it. झाली 2025 जुलमोन आमचो सोमी जेजू क्रिस्त पवित्र वास पावता संतोष आचे सुखे जुबले वरस क्रिस्ती लोकांनो सांगाता येव्या काळजा घुंत्या हात मेळोव्या भावात जियेव्या गोरगोसो वाडोव्या हांसून नाचून जुबल्यो समरम्या क्रिस्ती लोकांनो सांगाता येव्या काळजा घुंत्या हात मेळोव्या भावात जियेव्या गोरगोसो वाडोव्या हांसून नाचून जुबल्यो समरम्या जेजूच्या जल्माचो संभ्रमाचे सोचे जुबले वरस हे खुशाल बरीत जावचे भुरगीं व्हडां सगळीं मुठूक मेळचे वर्षाची यात्रिका जावं चलचे क्रिस्ती लोकांनो सांगाता येव्या काळजां गुंत्या हात मेळोव्या भावाची येव्या बरोसो वाडोव्या हांसून नाचून जुबले संभ्रमिया क्रिस्ती लोकांनो सांगाता येव्या काळजां गुंत्या हात मेळोव्या भावाची येव्या बरोसो वाडोव्या हांसून नाचून जुबले संभ्रमिया सगळ्यांकी बरें लागले म्हूण दिसता खंडीत तर अनेक रावंड जाले आगीर आता the most awaited drama, the drama that won the first place in our ECD competition. I now hand over the mic to Mr. Eddie Siqueira. देव बरें करूं वो नाटक आतां आरंभ जाता धाकटो मोठो नाटक 25 मिनटांचो तुमकां 7:30 वरार म्हूण सांगलें इल्लोसो तडव जालो पूण तुमी हाचे पयलें जाल्ली कार्य तुमी एन्जॉय केली म्हणून दिसता ह्या नाटका फाटल्यान थोड्या जाणांचें काम आसा वो नाटक 86 आमी 1986 जाल्लो बरयल्लो त्या वेळार इजय ह्या नाटकान 4 गितां आसलीं पदां तांतलीं 2 पदां हांवें लिखिल्लीं ताळो बसयल्लो आनी 2 पदां आमचो एक प्रसिद्ध फामाद गीतकार आसा इजयचो ग्रेशन सोज म्हणून ताणें केल्लें तांतलीं 2 पदां जें आसा तुज्या शरणाक आनी तशेंच सांडू नाका म्हणलें आपुरबायाचीं गितां ह्या नाटकांत आसा तुमी येदोळचो थोड्या जाणांनी आयकल्या आज आमचे सांगाता आमकां संतोश भोगता ग्रेशन आमचे सांगाता आसा ताणें दयाकन मुखार येवचें आनी आमच्या विगारात रावन एक फूल घेवचें ग्रेशन वो आपुरबायेचो गावपी मात न्हय बरो पदां घडपी
म्हज्या प्रमाणे जर तर विल्फेर बिंबासा फाटल्यान उपरांत कोणी आसा जाल्यार तो आसा एक ग्रेशन आमी सांगता म्हणून मस्त कामां केल्यांत आजकाल ती कशे आमी एकाच प्रायाचे तो म्हजे बरी पिकोना तसोच आसा तुमच्या ताळयांचो आवाज ग्रेशना खातीर इल्लोसो लायट इल्लोसो ओके देव बरें करूं ग्रेशन वय तुज्या पदांनी हे नाटक सजला सांगताच आनीक आमच्याच फिरगजेचे 2 तालेंतां आसात हो नाटक आमी रेकॉर्डिंग केल्लो आनी ही पदां परत आमी रेकॉर्ड केली त्या वेळार हांगासर रेकॉर्डिंगाक आमच्याच फिरगजेचो जॉस्विन पिंटो आमी मोगान जोवी म्हणटा तो आसा आनी ताची धूव शालन पिंटो आसात ती दोगांय जाणां हांगा आसात म्हूण पात येता देखून तांणी मस्त वेळाचो सुमार 15 दीस चड कोणना वावर केला हाच्या फाटल्यान देखून तांकां हांव देव बरें करूं कित्याक म्हणटा आमची पदां तांणी सजयल्यांत तांच्या संगीतान हांगासर आसा जॉस्विन आनी शालन वेर इज शालन शालन इज मिसिंग थँक्यू जॉस्विन जोवी आपुरबायन संगीत तुवें सजयलां आमच्या पदांक तशेंच आसलो आनेकलो गावपी आयवन तो हांगासर येवंक ना आमच्याच फिरगजेचे जोशल स्वीडा आनी ताचे उपरांत आमची आशा डिसोजा ती आसली आशा आसा गे ना तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं एक मिनट म्हजे ह्या नाटकांत सबारदानाचे आसा तशें सांगल्या बरी संगीत आनी सजवणी केळपी जॉस्विन पिंटो ध्वनी मुद्रण शालन पिंटो पिंटोस डीजे स्टुडिओ शिवबाग गितां गावपी आयवन सिक्वेरा जोसेल स्वीडल डिसोजा आशा मॅनेजर्स शालन पिंटो आनी बिंदू डिकुना संभाषण बाप विवेक पिंटो ज्योती डिसोजा अरुण डिसोजा दीपक डिसोजा निरूपण एडी सिकेर पात्रधारी आशिल्ले आसात जॉस्विन पिंटो ज्योती डिसोजा अरुण नोरोना दीपक डिसोजा गीता डिसोजा तांचे सहपात्रधारी आसात फ्लाविला पिंटो रश्मी सिक्वेरा शांती फालेरा वायलट लसरादो नील नोरोन्ना नेविल पेरेरा प्रकाश पात्राओ शॉन डिसोजा प्रशांत मिनेजर्स पर्नल मिनेजर्स आनी पर्ल मिनेजर्स नाचपिण्यो आसात सोनाली डिसोजा दीप्ती मिनेजर्स आयविन सिक्वेरा मेगन डिसोजा पालोमा मोंतेरो जॉयली सर्डाना आनी जास्लिन सर्डाना रंगमंच सांबाळणार आसात आविन डिसोजा जेसन सिक्वेरा मेल्विन मास्कारेनस क्रिस्टन सेल्वराज कार्य सांबाळणार आसा आमचो विनोद डिसोजा आनी ह्या नाटकाचें निर्देशन हांवें केलां हांव तुमच्या मोगाचो एडी सिकेर असली
2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन नाचली रे ती सांज सकाळी कोणाकोणाच्या व्यंगेंती नाचली रे ती सांज सकाळी कोणाकोणाच्या व्यंगेंती जो देव तिका फुलांगाली ती म्हणून रातची राणी जो देव तिका फुलांगाली ती म्हणून रातची राणी दादले सगळे खतात तिका खेळाची बावली 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली अमर झाला नाव तिचे मरी मगदलेन त्यावेळा पावलो थैसर जेजू तो नाझरेनासो त्यावेळा पावलो थैसर जेजू तो नाझरेनासो तो लोकांक शिकयतालो तांची तो मोना वडतालो तो लोकांक शिकयतालो तांची तो मोना वडतालो दुबळ्या दात्यांचो तो राय जाल्लो 2000 वर्षा आधी मगदलाच्या शहरी असली एक नासवाली अमर झाला नाव तिचे मरी